आमचे ह्या पावसाचे ही सगळीं जे पावसान जे आमकां कोलां जाल्या ती ही कोलां आमकां आमी जून जुलय ऑगस्ट आनी हो पावस हे फावटी पयलो आयलो. 15 दीस पयलो आयलो तेन्ना ही कोलां रिकॉर्ड ना म्हळ्यार तेन्ना आमकां भरपूर त्रास जाले कित्याक पयले सायक्लोनीक डिप्रेशन जावन तो पावस येयल्लो आनी ती जायती कोलां जाली. आनी ही मेन कोलां म्हळ्यार जून जुलय ऑगस्ट ही आतां आमची कोलां आमी रिकॉर्ड केल्ली आहा. झाडां झाडां पडल्या ते 3 म्हयन्यांची 112 ही झाडांचीच. आनी दुसरी कॉल आहा हांव मेन म्हणटा ती झाडां सांगता. ओके, आनी झाडांची एमर्जन्सी कॉल जावन आमकां लॉस ते प्रोपर्टी लॉस जाला 12,04,902 रुपीज ही आमी रिकॉर्ड केल्ली आहा. आनी प्रोपर्टी आमी सेव केल्ली आहा 65,98,600 रुपीज हे आमी सेव प्रोपर्टी सेव. आनी हेच म्हयन्यांनी ह्या 3 म्हयन्यांनी दुसरी कॉल जाल्ली आहा फायराची. ओके, फायराची कॉलाक आमकां लॉस प्रोपर्टी लॉस जाल्या 10,60,000 आनी प्रोपर्टी आमी सेव केल्या 61 lakhs. हे फायरान ओनली ऑफ फायर. सो इतलें ते 3 म्हयन्यांची ही 3 म्हयन्यांची रिकॉर्ड. सो टोटल कॉलां आहा टोटल सगळीं टोटल कॉलां जाल्या आमकां 3 म्हयन्यांक 320. आमच्या इंडियेंत गोंयांत और इंडियेंत म्हणटाचे 2 ते 3 सायक्लोन जाता. 2 3 ना 4 सायक्लोन जाता, 4 2 स्ट्रायक जाता लँडफॉल म्हणटा ताका. आनी ते एक जाल्ले म्हळ्यार हिंगा स्ट्रायक जावंक ना तरी आसतना अजून जावंक ना, केन्ना ती जावपाक शकता. सो ते प्रमाणे ती पयली प्रिकॉशन घेवचें. फ्लडाचें सायक्लोनीक जी प्रिकॉशन आहा, झाड वयर व्हडलीं झाडां आहा, घरा लागीं झाड आहा वो डेंजरस आहा, तेजे हांदे मारूंक जाय. लागीं आहा तेजे हांदे मारून लागीं पडपाचें. व्हडलीं व्हडलीं झाडां आसता ती पडटाच. सायक्लोन जालो इतलो तो तेका विंड स्पीड आसता 100 अरावंड 100 देखून आसूंक शकता, 80 70 मागीर लँडफॉल जावन ती कमी जाता. तेज्या पयलीं हें सगळें क्लियर करूंक जाय. झाडांचे हांदे आनी ते सुकलेलीं झाडां आहाय वो इवन घराचे देखून कितें नळे ना सारके जनेल सारकें ना तांकां बंद करून दवरपाक पडटा कित्याक हे प्रिकॉशन आसता. आनी पयलींच पावस येवचे पयलीं आमी कितें करता रावता, फाल्यां पावस येतलो येवचो ना येवचो ना करून मागीर ते तितू ते टार्गेटान उरता, ते एटमॉस्फियरान उरता. सो तेन्ना तें करूंक जायना आनी जेन्ना तें जाता आनी घराचेर पडटा आनी घरां मोडटा, लायफ लॉस जाता आनी तितली प्रोपर्टी लॉस जाता. सो प्रिकॉशन म्हणजे सायक्लोनीक प्रिकॉशन म्हणजे झाड बोगले लागीं आहा आनी कातरूंक जाय. आनी जी मोडपां आहा व्हडलीं आहा पळय चोवपा जाय एरिया खंय आहा आपणाचें पडटा पडना पडोंक शकता. तें कितलें वारो येयलो जाल्यार इतलें पयस देखून पडोंक शकता. म्हळ्यार पयलीं आहा तें व्हडलीं रुखाचीं झाडां हांदे मातशें कम करप, ताचो वेटूय कमी जाता. सो झाडूय पडना आनी हांदे ते लांब आहा ते पडना.